हां मिस्टर वाघ, तुज्या फाटल्यान ती पळय सद्याक तरी हय गेट की कोणे तरी लायलेली आहा. तर तुमच्या प्रमाणे ती तुमी म्हणटा प्रॉपर्टी आहा पळय ती हेजी मांदूर कोमुनिदादीची. कोमनदादीची. तर तेज्या बाबतीन पळय आमी आतां हांगा आसा जी पळय एरिया आसा ही कदंबा जो हेल आसा ते फॉरेस्टान आसा. आनी बारीक जी पायवाट आसा ती नेवराच्यान आमी ओल्ड गोवा जॉयन जाता. त्या रस्त्यार हे सगळी जी रानां आसा ह्या सायडीन ती मंडुराची. तातूंत ही जी आमी आतां उबे आसा ती फाटली प्रॉपर्टी दिसता ती मंडूर कोमुनदादीची. आनी ताजे सकयल बाकीची रानां आसात जी प्रायवेट ओनराची आशिल्ली, ती कोणें विकल्या बी आमी नकळो. पूण ह्या सगळ्याका टेनंट आसा, इन्क्लुडींग ह्या जाग्याकूय टेनंट आसा. आतां म्हाका काल एक कोणें लोकलांनी सांगलें की ह्या जाग्यार अचानक एक गेट ओपन जालें म्हणून. आनी आतां जर तुमी पळयत जाल्यार ही मेटलीक गेट हांगा आसा. आमी 1-2 वर्सां हांगा येयल्ले, तुका याद आसतली. उजो लागलो तेन्ना. उजो लागलेलो ह्या रानान सकयल लायलो आनी आतां पळयल्यार थंय ती सगळीं झाडां ना. आतां हे आतां बेश्टे बुशीस. पूण कितें तरी हो एटेम्प्ट चालू आसा की हांगा कितें तरी सेटलमेंटाचे कॉलनी वा प्लॉट्स करपाचे. आनी हें जर पळयत तूं म्हणजे कोमुनदादीच्या जाग्यार आतां अचानक गेट कशी येवपाक शकता. कोमुनदाद गाय सारकी एक्जिस्टींग ना, तांचे कोण ऑफिस बेरर ना, टेनंट आसात. पूण ते गाय हांगा गेट घालून हांगा कांय इतले तेंप हांगा सगळें सुरक्षीत आसा तशें हांगा जे पयलींचे रोबालाचे ज्यो पयलींच्यो ज्यो दुर्गा आसा ती कंपाउंड. पूण ही जर अशी आयल्या म्हणजे हेजे फाटल्यान कितें तरी डाव आसा. आनी म्हाका अशें दिसता की हेजे फुडले जे प्लॉट्स आसा ते म्हाका दिसता प्लॉटींग वा बिल्डिंग्स बी येवन त्यो विकपा खातीर कोमुनदादीच्या जागेन एनक्रोचमेंट जाला. आनी हांगसरल्यान तांकां एक्सेस दाखोवन थंय व्हरपाचें असो कितें तरी प्लॅन आसतलो. पूण हेका म्हाजें क्वेश्चन आसा, कोणाचें परमिशन आसा? कोमुनदादीचें परमिशन आसा, पंचायतीचें परमिशन आसा, TCPचें आसा, कलेक्टराचें आसा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचें आसा? ह्यो सगळ्यो गोश्टी म्हाका दिसता पळोवच्यो पडटल्यो. कित्याक ही आतां एक सुरवात जाल्या. फाल्यां केन्ना हांगा कंपाउंड येतलें, ताजे फुडलें हांगा रोड येतलो आनी ताजे फुडें हांगा आनी कितें कितें जावपाक शकता आमी नकळो. आनी आज सांतांद्रेन ही सगळीं कामां अशीच चालू जाल्यात, इतले इल्लिगलिटीज चल्ल्यात. सो वी हॅव टू फायंड आवट. हांव अशें म्हणना की हें कोणें तरी इल्लिगलूच केलां अशें. पूण कोमुनदादीन गेट येवप, इतली हांगा कोमुनदादीची जागा आसा ही कोमुनदादीक पडलेलेच ना. सगळी कडेन एनक्रोचमेंट जाला आनी आज अचानक हांगा जर हें कशें येता हाजे फाटल्यान कोणाचो तरी डाव आसतलो. आनी हे लिंक हांव तुका फाटीं आमी राजबीद हो रस्तो मुखार राजबीदाक जॉयन जाता, जो रस्तो ओल्ड गोवाच्यान पिलार वयता. तुका हांवें तेन्नाय सांगलें बिल्डरांचे एक प्लॅन आहा एक रेप्रेजेंटेशन, एक कार्टेल जाला बिल्डराचें. आनी ते सगळो हो रस्तो, हो जो आतां बारीक रस्तो तुमकां दिसता, हो रस्तो करपाचो आसा. ते प्लॅन चालू आसा. PWD इज कॉपरेटींग विथ देम अशें आयकलां हांवें. मागीर कलेक्टर ऑफिसांतल्यान तांकां तलाट्यां कडल्यान डेटा मागयला. आनी त्याच वेळार हेंवूय काम सुरू जालां. म्हणजे हितून कितें तरी एक व्हडलें स्कॅम आसा. तुमी म्हणटा कितें हें नॅक्सस आहा म्हणून व्हडलें. नॅक्सस आसाच. आनी असो जेन्ना लेटर येवन रोखडेंच एक्शन घेता गव्हर्मेंटाचेर नॅक्सस आसा आनी हें काम चालू आसा. आनी म्हाका दिसता अशें करून जर ही सगळीं जंगलां ओपन जायत जाल्यार आज जी कारापुरा तुवें जी स्थिती पळयल्या, थंय जशे व्हडले व्हडले कॉलनी आसा तश्यो हांगा येवपाच्यो आसात. पयलींच हांगा आख्खे सांतांद्री काबार जाला. आनी हांगा ही नेवरा आनी डोंगरी हेजे मदीं म्हणजे डोंगरीचो भाग हो मंडुराचो. पूण हांगा फाटल्यान रोखडेच आमचो MLA आसा, तांच्याय फॅमिलीची तेय टेनंट म्हणून खंय तरी लागलेले आसा, तांचोय थंय जागो सकयल आसा. बट ताका ही खबर आसपा जाय. सो हांव MLAक विचारपाक सोदतां, सरपंचाक विचारपाक सोदतां, पंचांक विचारपाक सोदतां, बाकीचे जे कोमुनदाद कोण आसा जाळवणदार वा एडमिनिस्ट्रेटर, की तुमी हें काम कितें चालू आसा तें जाणा काय म्हणून. आनी हांगा येवन इमिजिएट इन्स्पेक्शन करचें, तांचे कितें डॉक्युमेंट आसा ते चॅक करचे, ते लिगल काय इल्लिगल हें सांगा. आनी ना जाल्यार ते डिमोलिश करचे. तुमी कोणाक कंप्लेन बी करतले हेच्या बाबतीन? हांव एप्रोप्रिएट ऑथॉरिटीक कंप्लेन करपाचें प्लॅन केला. म्हाका तेजे पयलीं तें पळोवपा जाय आशिल्लें म्हणून हांव हांगा पळोवपा आयलां. आनी आतां म्हाका कळ्ळें की हीच जी जागा आसा तेकाच 2 वर्सां फाटीं जेन्ना उजो लागलेलो तेन्ना आमी तो इशू रेज केल्लो. आनी म्हाका दिसता विरेश बोरकारूय MLA हांगा आयल्लो त्या वेळार. आनी हांगसर थोडी मशिनरी जप्त करून दिल्ली. सो आतां त्याच जाग्यार हें चल्लां म्हणजे हो कितें तरी एटेम्प्ट आसा. आनी म्हाका दिसता आमी कांयच डॉक्युमेंट पळोवना. हालींच ग्रामसभा जाली, थंय आमकां ह्या बाबतींत कांयच आयकूं येवना. आमी आवाज उठयल्लो, वेगळीवेगळी कामां चलता ती. पूण म्हाका दिसता कंप्लेन ही हांव जी एप्रोप्रिएट ऑथॉरिटी म्हणजे कोमुनदादीक लागता, हें कलेक्टराक लागपाक शकता, पंचायतीक लागपाक शकता, डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक लागूंक शकता, आनी कोणाकूय लागता जाल्यार पळोवन वील फायल द कंप्लेन. आनी आमी पळयता न्हू हे कोमुनिदादीक जे कमिटी नासता आनी एडमिनिस्ट्रेटर आसतात आनी त्यो प्रॉपर्टी तेंच्यो ह्यो लावारीस कश्यो सोडलेल्यो आसता, कोण पळयना कांय ना.
तर ह्या प्रॉपर्टीनी ओहले कितें कारस्थान आहा पळय ती चल्लेली आहा तर हांगासरूय तशेंच जाला कित्याक मानदर तरी तुमी म्हणटा त्या प्रमाणे कमिटी तेंची ना कमिटी एक्झिस्टिंगूच तर ओहले एका दिसाना तुका कितें तरी तेणी स्ट्रिक्ट हें करूंक जाय म्हणून विजील दवरूंक जाय म्हणून खास करून ते एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट करता पळय तेन्ना हय पळय नेवरा मांडूर आनी आजोसी ह्यो 3 ज्यो कोमुंदरी आसा तातूंतली नेवरा खूब व्हडली कोमुंदर आजोसीचोय तुवें पळयला इशू कितें जालो तो थंय दुसरे बिल्डर थंय एनक्रोचमेंट करून थंय डॅब्रीज उडयता थंय कांयच एक्शन ना थंय कंटेनर दवरलेले आशिल्ले टॉक्सीक कंटेनर तेन्ना हांवें कंप्लेन केल्ली कोमुंदात जाग्यान तेन्ना थंय एनक्रोच जावन कोणे तरी शेडी बांदलेल्यो गोरवांच्यो आनी थंय जे हॉटेलाचो जो हें आसा बायो गार्बेज आसा लायव्ह एनिमलाची बी हें आशिल्लें पळय तें हाडून थंय उडयताले तो जेन्ना हांव वचून गेलो तेन्ना मागीर तें बंद पडलो प्रयत्न आतां हेंवूय तशेंच जालां कोमुंदाद इज नॉट एक्झिस्टींग दे डोंट वॉन्ट टू स्ट्रेंथन कोमुंदाद गव्हर्मेंट आनी कोमुंदादीचे जे एडमिनिस्ट्रेटर कोण बसयल्ले आसता ते गव्हर्मेंटाचे बावले जाल्यात आनी तांकां म्हाका दिसता सांगून म्हाका दिसना कायद्यान हें अलाव आसा पूण ते कितें तरी पळवाट करून कितें तरी परमिशन बी दिलां जाल्यार चॅक करचें पडटलें आनी तें जर दिलां जाल्यार ऑन वॉट बेजीस कोणा विचारून दिलां कित्याक दिलां हें पळोवचें पडटलें आनी ताका लागून इन्क्वायरी जावं जायी सो म्हाका दिसता इन्क्वायरी हॅज टू बी इनिशिएटेड आनी इम्पॉर्टंटली हे जे जागे आसा हे रानान आसा ह्या रानांनी अश्यो जर आमी अश्यो कॉलनी स्टार्ट केल्यो खंय खंय जाल्यार फुडें हें काबार जातलें आनी गांव काबार जातलो त्या दृश्टीन म्हाका दिसता हें एनवायरमेंटली सेन्सिटीव आसा ताका लागून एनवायरमेंट डिपार्टमेंट म्हण वा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हॅज टू बी इनवॉल्ड इन डिसिजन मेकींग तेजो रिजनल प्लॅनान कितें आसा हें पळोवचें पडटलें आनी ताका एप्रुवल झोनींग कितें ताजें केलां जेन्ना तुमी अशी गेट बांदता ही कित्याक तरी रेजिडेन्शियल पर्पजाक नाल्यार इंडस्ट्रियल पर्पज आसतली सो ताजें झोनींग कितें आसा हें चॅक करचें पडटलें सो म्हाका दिसता हेजेर इन्वेस्टिगेशन जावपा जाय आनी पंचायतीन म्हाका दिसता पयलीं हाजेर दखल घेवंक जाय हांवें आयकल्लें की काल थोड्या लोकलांनी पंचायतीक कॉन्टेक्ट करपाचो प्रयत्न केला पूण म्हाका दिसना हांगा पंचायतीचे कोण पावले आजून